फिरायला आनेगुड्डे फिरगद आनेगुड्डे घर आता हांव पयलें देवान म्हाका नवो जीव दिल्ल्याक हांव अर्गां दिता. अर्गां सोम्या जेजू, अर्गां तुका, होगडाप तुका, महिमा तुका, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हाका सकाळीं उठ्ठना एक हृदयांत दूख आयली. दूख येवन हांवें मिरी थापलें गॅस्ट्रीक म्हणून. गॅस्ट्रीक म्हणून मिरी थापोवन उदक पियेलीं. म्हाका कांयच गूण जालना. ताच्या उपरांत हांव वसमार डॉक्टर आसीन म्हज्या रायनान आपोवन येयलो म्हाका. आपोवन व्हरून थंय म्हाका टेस्ट करून पळयतना VCG काडचें म्हणलो. VCG काडली. VCG काडून जातना हार्टाचें म्हणलो. आनी रायना कडेन म्हणलो एका घंट्या भितर कोडयाळ वचून पावोचें, एकच घंटो उरलो तुका अशें म्हणलो. ॲम्ब्युलन्स करून ताणेंच दिलें डॉक्टरान. आनी डॉक्टराक उलोवन ताणेंच दिलें. आमी गेल्या. म्हजो जेजू म्हजे सांगता आसलो. सगळे ॲम्ब्युलन्सार तो दुकान कडेता. हांव धैर्यान म्हजो जेजू म्हजे सांगता आसा. हांव धैर्यान मेट काडटा. म्हाका कांयच करिना देव. म्हजे गूण करता म्हणून हांव खऱ्या भरोशान हांव हांगा हांव कोडयाळ म्हणसर गेलीं. कोडयाळ वचून डॉक्टर मेळ्ळो आनी भितर आपोवन येलें. भितर आपोवन व्हरून पळयतना ब्लॉक आसा, व्हडलें ब्लॉक. त्या ब्लॉक काडटना म्हाका लास्ट काडटना म्हाका हांव ना जीव गेल्ले बरीत जालो म्हजो. लास्ट म्हळ्यार हांवें जेजू जेजू म्हाका तूं पाव, म्हज्या कश्टान तूं म्हाका पाव म्हणून हांवें जेजूक हांवें 2 फावटी उलो मारलो. उलो मारतना 2-3 मिनटां जायची जाल्यार ब्लॉक म्हजो खाण जालो. खाण जावन डॉक्टर म्हाका म्हणलो बाय तुवें जेजूक उलो मारलोय तशें जाल्ल्यान तुज्या वेळार म्हाका काडूंक जालें. अर्गां तुका म्हणून हांवें ताका म्हळें. अर्गां म्हाका न्ही त्या जेजूक म्हणून ताणें सांगलें. तितलें जातच हांव ICUंत म्हाका आपोवन येलें. थंय हांव एक 5-6 दीस थंय म्हाका एडमीट केलें. म्हजो जेजू म्हजे सांगता आसलो. तितलें जातना हांव म्हाका 6 दिसांनी म्हाका घरा वचोंक सांगलें. हांव घरा रायनान म्हाका आपोवन येलें. घरा आपोवन व्हरून 10 दिसांनी म्हाका टेस्टाक येचें म्हळें. टेस्टाक येताना डॉक्टर म्हाका पळयलेंच. म्हाका टेस्ट मागीर केलें. पयलें ताणें ताच्या 3 डॉक्टर आहले ताच्या सकयल. तांचे कडेन म्हणलो देवान तिचे सांगता अजापत्त केलां. व्हडलें ब्लॉक आसलें तें देवान तिका निवारलां. बोब मारली तिणें ती 2 बटी बोब मारून 3रे बटी तोंड उक्तें करतना 2 मिनटांनी ब्लॉक काण जालें. तितलें म्हणटना तो हांवें म्हळें डॉक्टर थँक्यू म्हळें. डॉक्टर थँक्यू म्हणटना ताणें म्हळें म्हाका म्हणचें न्ही ताका म्हणून जे वयर आहल्याक म्हणून ताणें म्हळें. तो जेजू म्हजें सांगता लास्ट मुसरी आतां मुसरी आतांय म्हज्या काळजांत आसा. आनीकी सदांच म्हज्या काळजांत म्हाका राखून व्हरता. हांव ताचेर हांगा वस्ती करूंक आयिल्लीं. ताचे उपरांत म्हाका बरोबर वचप जमलो. म्हाका म्हज्या भुरगीं पयलीं आयलीं. भुरगीं पयलीं येवन हांगा मोबायलार सांगतना म्हाका हांवें चिंतलें ही खालें केदाळे मोबायलार खाल्यांचें अशें म्हण हांव चिंततालीं. तितलें जाताच म्हाका आपोवन ह्या भुरग्यांनी म्हाका हांगा आपोवन हाडलें. हांगा आपोवन हाडून म्हाका पुरो समजणें पुरो हांगातान शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत जेजू म्हजें सांगता आसा. आज तान जेजू थंय हांव आसा म्हणून म्हाका धैर्य दिलें आनी म्हाका बळ आजी की आनी मुखारी जेजू म्हाका बळ दितलो. हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका अर्गां तुका अर्गां तुका अर्गां तुका.